सर वीक्षकांक म्हजे प्रियाचे प्रणाम। सबारतराच्या संगीत वाजंत्रापैकी बँड एक कुशल बरीत आनी दादोसकाय दिवचे वाजंत्र जावन आसा। आमच्या कोंकणी संस्कृतेंत रोस आनी हेर सबाणांनी बँड प्रमुख पात्र घेता। इगर्जेंनी सुमाधुर पवित्र कंतरां सोबाणांनी अपुरबायेची कोंकणी पदां वाजोवन सर्वांक संतोष बरीत करची शक्ती बँडाक आसा। ल्हान जावं व्हड जावं बँड खेळटना तांचे थंय संगीताची लारां वळोवन येतात। देवाची स्तुती गावन लोकांक खुशाल बरीत करून नाचोवंक ही बँडाच्या की वर्ते हातेर दुसरें ना। आमचे फिरगजेंती आमची भुरगीं मधुर नादाचें बँड खेळटात। आमच्या फिरगजेंत मानादीक बाब गिल्बर्ट डिसोजा हाच्या वर्त्या मेहनतेन आनी मार्गदर्शनान बँड टीम आराम केलें। ल्हान भुरग्यांची तालेंतां सोदून तांकां बरें अभ्यास करून भुरग्यांनी बँड खेळयेत म्हूण भुरग्यांचें बँड प्रारंभ केलें। चेडे चेडवां म्हणलो भेदभाव नासता, सर्व एका मनान हुंदोणेन आनी सर्वांच्या बऱ्या सहकारान बँड खेळटात। तांची शांती पळोवन सबार फिरगजांनी आपल्या फेस्तां वेळार तांकां आपयलां आनी ह्या भुरग्यांनी त्या फिरगजेक वचून आपली तालेंतां प्रदर्शीत केल्यां। तर मोगाशानो गळाय कित्याक येया एक नादार घालया आमच्या बोळकुंजेच्या बँडा वयर। रोशनीता व्हडलें बँड ते वाजयता। रोशनीता तुजो अनुभव आमकां सांगीत गे। आमच्या फिरगजेन बँड वाजयतना आमकां मस्त संतोष भोगता। विविध रितीन देवाक वळोवंक आमकां अवकाश आसा तरी आमी बँडा मुखार गितान देवाक वळयता। आमकां पळोवन लोकांची भक्ती वाडटा, आमचें थंय देवासपण वाडटा आनी देवा लागीं येवंक आमकां आदार जाता। ओलिशा बँड प्रॅक्टीस करूंक घरांत आमकां कसो सहकार मेळटा? आमची वडिलां आमकां बरी सपोर्ट करतात, नवे बँड हाडून ती कुमो करतात। तांची आशा सफल जाल्यार आमकां बारीच खुशी जाता। निमा सरावो, बँड प्रॅक्टिसा वरवीं तुमचे थंय वैयक्तीक वाडावळ कशी जाल्या? आमची वैयक्तीक वाडावळ जाला आनी आमची जिणेंती शिस्त आयल्या। आमी वाजंत्र वाजयतना आमी पाळची शिस्त आमी आमची जिणेंती पाळटा। आमची मोत चिडूक जाल्या आनी आमकां नवे नवे शिकोवंक उमेद आयल्या। आमी सर्वां हंदून बँड खेळटना आमचें म्युजीक बरें जाता आनी आमी सर्वां वट्टूक खेळटना आमचें कॉर्डिनेशन जाता। Maria, तू ल्हान इन्स्ट्रुमेंट खेळटाय न्ही, ताजे विशीं आमकां इल्लें सांगताय की? आतां आमकां ल्हान इन्स्ट्रुमेंटां खेळोंक दितात
मागीर व्हड जातना व्हडले इन्स्ट्रुमेंटां खेळोंक मस्त धैर्य मेळटा. थँक्यू. रिया, त्या बँडा वरवीं तुजें तें सेल्फ कॉन्फिडन्स कशें आसा? आमचे थंय सेल्फ कॉन्फिडन्स चड जाला. बँड खेळटा म्हणून हांव चिंतूंक ना. तरी पूण ह्या प्रयत्ना वरवीं हे सतत साध्य जाला. थँक्यू. विन्स्टन, बँड प्रॅक्टिसा विशयान आमकां इल्लें सांगताय की? बँड फुंकचे ऐकताले ते आमकां अशें फुंकूंक जायना. ते आमी सदां प्रॅक्टीस करचें पडटा. प्रॅक्टीस करून करून आमी वोंटाक ट्रेन करता. प्रॅक्टीस करिनासल्यार आमची वोंट सुस्तात. प्रॅक्टीस केल्यार आमकां बोल मेळटा. लंग्स स्ट्रॉंग जातात. क्रिस्टन, बँडा विशयान तुजो अनुभव आमकां सांगीत बी. आमचे बँडाचे बडकुंजे टीम स्ट्रॉंग आसा. पुरा आमच्या बँडा वयर तांकां पुराय नंबिके आसा. अलिस्टर, ट्रम्पेट फुंकूंक त्राण गरजेचें म्हूण सगळीं चिंतात. त्राण गरजेचें की ट्रिक्स गरजेचे? ट्रम्पेट फुंकूंक त्राण गरजेचे. वयल्यान ट्रिक्सी थोडे गरजेचे आसा. ते एक देवाचे देणे. आमच्या म्युझिक सरान शिकून दिल्ल्या बरी आमी ते एकाग्रतान आयकूनचे फलसांश आमी बँड फुगोवंक शकता. बँड फुगोवंक बोल न्ही बगार ते एक देवाचे देणे. क्रिस्टन, भायल्या फिरगेजितान तुमकां बँडाक आपयतात तें वैगी? भायल्या फिरगेजितान आमकां आपयतना आमकां मस्त खोशी जाता. आमची टॅलंटां आमकां प्रदर्शीत करूंक अवकाश मेळटा आनी पब्लिसिटी मेळटा. बँड आमी मारतना आमकां लोकांतान मस्त अभिमान मेळटा. रिवन, आमचे फिरगेजितान तुमकां बँड प्रॅक्टिसाक कसो सहकार मेळटा? आमकां आमच्या फिरगजेंत विगारपाक आमकां मस्त सहकार दितात आनी आमकां ट्रेनींग गरज जाल्यार ते मेळच्याक प्रयत्न करतात. आनी आमचे गोळीक मंडळी आनी सर्व संघ संस्थे आनी लोक आमकां एप्रिशिएट आनी सपोर्ट करतात. मोगाचेनो, बँडाचो आवाज कोणाक पसंद ना. ल्हानां जावं व्हडा जावं बँडाच्या सुमधूर नादाक आपलीं पावलां मेळोन नाचोंक सगळ्यांकी मन जाता. आदल्या काळार DJ म्युझिक नातल्या वेळार सगळ्या कार्याक सोबाय दितलेंच बँड. घरांनी जावच्या रोस काजाराक इगर्जीन जावच्या सबार कार्यांक सोबाय दितलेंच बँड. आयच्या आधुनीक संवसारार बँडाची संस्कृती आळोवन वेच्या अंतर आसता. आमी बळकुंजे फिरगजगारांनी भुरग्यांचें बँड आमी आरंभ केलां. आमची भुरगीं इगर्जीन जावच्या हर एका कार्यांत बँड वाजयतात. हांव भुरग्यांच्या बँडाची मेलविचारकी जावन आसता. भुरग्यांक बऱ्या तरबेतीदारांतल्यान तरबेती दिवन आसां. तांकां आमी निर्देशन दिवन आसां. आमची भुरग्यांचें बँड सबार लोकांची मनां जिखूंक पावलां म्हूण सांगूंक आमकां अभिमान भोगता. आमची भुरगीं दुसऱ्या फिरगजीक वचून बँड वाजयतात आनी शाबासकी आपणायतात. आनी मुखल्या दिसांनी सडीत भुरग्यांक आमी आमच्या बँडा टिमाक ॲड करून तांकां बरी तरबेती दिवन आमच्या भुरग्यांचें टीम आमी बलिश्ट करूंक आशेता. तर मोगाच्यानो, फिरगजगारांनो, तुमचो सर्वांचो सहकार आमी आशेता. आमच्या बँड टिमाक संपूर्ण सहकार तुमी दिया आनी भरपूर अभिमान आमचेर दवरा. देव बरें करूं. आमच्या भुरग्यांचे बँड पळयतना सगळ्यांक संतोष भोगता. आमकां फिरगजगारां मात्र न्ही, भायल्या फिरगजगारांनी हाजे विशयांत मस्त संतोष उसारला. आमच्या भुरग्यांक दुसऱ्या फिरगजीक बँड खेळोंक आपयल्लें आसा. पातयेवंक जायना ही भुरगीं अशें पुंगतात अशें बँड बडयतात म्हणून. आमी चिंतिनातले तसले फादर गिलबर्टान चिंतलें ताचें सोपन आनी निरंतर परिश्रमान ताणें ह्या भुरग्यांक शिकयलें. आनी आमचो आतां आयिल्लो नवो विगार तोय तितलेच उमेदीन हर एक भुरग्याची टॅलंटां वळखून घेवन तांकां प्रोत्साहन दिवचें तसलो. आनी विगारांचें प्रोत्साहन फिरगज गवळी मंडळीच्या आनी सगळ्या फिरगजगारांचें प्रोत्साहन आमची भुरगीं अशीं वाडल्यात. हें बँड आयकूंक कितलें संतोष भोगता तितलें त्या भुरग्यांक पळयतना संतोष भोगता. तांचें व्यक्तित्व वाडलां, तांचें धैर्य साडलां आनी ती एकामेकाक भरसून शिकल्यांत. देखून आमकां वडिलांक तोय संतोष आमची भुरगीं तांचें व्यक्तित्व विकासाचें पळोवंक ही संतोष समजता. देव बरें करूं. फादर, तुमी फिरगजीचे विगार जावन काल्याक तुमी भुरग्यांक उत्तेजन दितात. हांव ह्या फिरगजेचो विगार जावन म्हजी एक जबाबदार फिरगजेच्या सगळ्यांकी तांच्या वाडावडीक कुमो करूं, भुरग्यांक, युवा जाणांक आनी व्हडांक.
भुरग्यांक आमी चड तांकां आमी प्रोत्साहन दिवचें पडटा कित्याक ती वाडची देवान हर एका भुरग्याक देणी दिल्यात आनी ह्या आमच्या भुरग्यांक संगीताचें देणें दिलां वाजंत्रां खेळचें ते देखून वाजंत्रां खेळचे मारिफात 2 संगती म्हज्या मतींत आसात एक तांकां तरबेती मेळटा संगीत शिस्त नांदरा संगीत करूंक जायना ते देखून तांकां शिस्त ती शिकतात भुरग्यांनी सांगलें तांकां शिस्त मेळ्ळ्या म्हणून ही शिस्त तांच्या जिवितांत शिस्त तांच्या शिकपान शिस्त तांच्या मुखार तांच्या जिवितांत उपकारा पडटा एक दुसरें ताका देणान देणी दिल्या ही देणी उजवाडाक हाडल्या वेळार ती बाडाबड जाता ते देखून आमचें कर्तव्य वडिलांचें कर्तव्य भुरग्यांक तांची देणी उजवाडा हाडची तें काम हांव करतां आनी ह्या फिरकेचेर एक वर्स जाता हांवें हे भुरग्यांक पळोवन तांकां फाटिंबो दिवंक हांव प्रयत्न करता आनी म्हाका कुमो करूंक आमची फिरगेची एक्झिक्युटीव कमिटी आसा फिरगोडीक मंडळी आसा सक्कड सांदे म्हाका म्हज्या ह्या वावरान कुमो करतात आमची बरीं भुरगीं थालेरपण भुरगीं त्या खातीर देवाची हांव वरदान दिता देव बरें करूं फादर थँक्यू ल्हान भुरग्यांक घेवन आराम केल्लें आमचें बोडकुंजेचें बँड टीम आज अपुर्बायेन तांचें प्रदर्शन दिवन आसात त्या भुरग्यांक तशेंच आनी मुखार इतर भुरग्यांक हे मिसाव मुखारून व्हरूंक फिरगजेन मिनात घेवन आसा सांत पावलाच्या बेसावांनी आमचे बँड प्रगतीच्या मेटांनी चलोवन दी म्हूण आशेता लांब जीव बोडकुंजेचें बँड टीम देव बरें करूं